Sole No peligro बापाचे आणि मुलाचे पवित्र नावे. आमच्या स्नेह ख्रिस्ताची कृपा द्याचो आणि पवित्र आत्म्याचे तो तुमचे सोन्या आपणाचे आस्ते तोंडान दिता ताचो देव ज्या निघता ते बरोबर न्हय, दिवच्या प्रमाण देवाक न्हय, आस्ते तोंडान देव देवलो सगळे उदार जालो. हांवें एकामेका सगळे उदार हें पावलाय तुमकां सांगता आपणा चिटी आनी आस्ते तोंडान दिवपाक हे देणें आमकां हे दिसा आगुया. हे मीस आमी वयता तुमच्या आमी आमी the family भलायके पासत तेच बरोबर लायता वाडदीस वाडटा खावडीक जाय आनी मिश्रान आमकां फावto मेळटा तेचे खातीर सुरवातीक आमी पांच केंद्र. स्वर्गवेदार देवा आमची प्रभू आनी आमकां आमकां शास्त्राचे जिविता सुनिया Krishna Sunia सर्वेश्वर आमचे बाबा, पूत आमचो बरबास आनी आमचे बोड आमी तरी आसता तुमचे वेळे आमकां कांयच करूं सगळे काळजात सगळ्यांनी स्वाध्य करून सदांच आमकां स्वादा दी. ज्ञानी विनंती करून आमचे सुनिया क्रिस्तांव विशीं तो सगळे पवित्र एकवटान शेत राजनूप चलयता शास्त्रांच्या असतात. भगवंत पावलूस कोरिंथराक बरयलेले दुसरे चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनू, हांव तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, जो थोडें भोगता तो थोडें लुवता आनी जो चड भोगता तो चड दिवता. आपणे दिवंक थारायलां तें जण एकल्यान दिवचें, तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुकना म्हूण न्हय, कित्याक जो हांसते तोंडान दिता ताचो देव फोग करता. तर तुमकां सगळी देणी उपट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच गरज तितलें मेळटलें आनी ते भायर दया करणी करून तुमकां सगळें कितें आसतलें, कित्याक अशें बरयलेलें आसा, सोदून हातांत तो दुबळ्याक वाडटा, ताचें बरेपण तोपतलें सदांकाळ. जो वोंपयाक बी आनी ताका पोसूंक काण जेवण दिता, तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. सगल्या वस्तूंनी ग्रेस्त जावन तुमी सगळे तरेन उदार जावंक शकतल्यात आनी अशें आमच्या कामा वरवीं लोक देवाक अदीक आर्गां दिवंक पावतलो. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जाबाब. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बाकी. परतून म्हणुया, जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो बाकी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संसद पृथ्वीचेर बळिश्ट जायत येतली. प्रमाणित संतोष संसद सोदवी. जबाब, जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. ताच्या घरांत धन आनी ग्रेस्ताय, ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोपतलें. बरें मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो पोजोळटा, कित्याक तो कोंडवाळो, दयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब, जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बाकी. सदळ हातान तो दुबळ्यांक वाडटा, ताचें बरेपण तोपतलें सदांकाळ. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब, जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बाकी. उद्गार. Sopes corazón, sopes corazón, sopes corazón, sopes corazón. सुमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थांय येतले. Sopes corazón, sopes corazón, sopes corazón, sopes corazón. सर्वेस्पर तुमचे सोरे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसाक म्हणें, चौतराय धरात, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशां वजेर ताका ह्यो दाखोवच्या खातीर करूं नाका. पूण ना जाल्यार स्वर्गासन बापाशी कसलीच मोजरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजय नाका. ढोंगी देवस्थान आनी रस्त्याचेर आपणा मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशेंच करता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मुजरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें ते दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय आनी गुपीत केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मुजरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन जावं नाका. लोकांक आपणा पळोवचे खातीर देवस्थान आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करता. ताका मोटी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ताणें आपली मुजरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना जे खाजगी कुडांत हो भितर वच आनी तो दार धांपल्या उपरांत त्यो गुपीत आसता तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केल्ले पळयता तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करता तेन्ना दर्या भाशेन थंतीचें रूप तुमी घेवं नाका. आपूण उपास करतात तोंड लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार गाडू घालतात. हांव तुमकां बरेपणी सांगता, ताणें आपली मुजरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना जो उपास लोकांक न्हय बगर गुपीतांतले जे पापाकूय दिश्टी पडचे खातीर जे माथ्याक तेल लाय, तेजें तोंड धू आनी गुपीत केल्लें पळयता जो बाप तुका मुजरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ते. हे शुभ वर्तमान आमी आतां आयकलां हें आमी सिंजेच्या बुधवारा दीस आयकता. पूण हें कितें जेजून सांगलां न्हय, फकत कोरेजमानूच करपाक न्हय, आख्या रोस न्हय. ते पासून आयज हांगासर तेंच शुभ वर्तमान आयज हांगासर गायलां. आनी आमचें जिवीत जेजू तीन वस्तूंनी घालता. पयलें दया अर्पण, दया अर्पण. एक काळार वेळान बांदो आमकां आमचें नांव जाय आसलें. नांव फातरीर घातलेलें, नांव बांकार घातलेलें. बांक हांवें दिलां ना काम दिताले आमकां ना. आनी आनी मुजरी कांयच सादची ना. जेजू म्हणटा, आनी मुजरी कांयच सादचें ना सरकाराच्या कांय आपल्या मेळ्ळी तुका मुजरी. तो फामाद जालो संवसारांत. पूण संवसारांत फामाद जालो, पूण तोच लोक फामाद केला तो जंय जंय म्हणटा तो आनी तुका पुरसार मारतलो. तीच तोंडां आमची. जेजू केलें तें आमचें सगळें जाता. जेन्ना उमेदीन वता तेन्ना ताका जय जय म्हणटा. पूण जेन्ना आमकां ताचो राग येता, पुरसार मार, पुरसार मार तें. पूण त्या सगळें तशें त्या समय ही मुजरी आमकां मेळटली, मेळटलीच. तोंड पळोवन त्यो कामां करिना. आमी तोंड पळोवन मनशाची कामां करता. पासत जेजू म्हणटा, तूं बऱ्यो पयल्यो करता ते दाखोवंक करिनाका, आपणाक बरो म्हणूंक जाय करिनाका, पूण करता त्यो तुका मुजरी मेळचे खातीर ते कर. अशें मुजरी मेळचे खातीर ते कर. दुसरें मागण्याचेर उलयता, मागण्याचेर उलयता. आनी आमकां दिश्टी पडटलें जायते फावटी रोजराचें कोंत. दीस रोजराचें कोंत. हांव रोजार करता, हांव रोजार करता. कितें करता मेन्ना, रोजराचें कोंत हातींत असलें आमकां दिसतालें. जेजू म्हणटा, मागणें करता तें दाखोवंक करिनाका, दाखोवंक करिनाका. गुप्ती कर जे बापा सर्वीचे बापा, गुप्तीन कर, कोणा कोणा ते भाशेन कर. जेजू बापाक मागणें करतालो, पयस वेतालो, दोंगरार वेतालो आनी वेतालो एकोडशान ते कडशान वचोन मागणें करतालो. हो संबंद आपणा मदें आनी बापा मदें हो संबंद सांबाळटालो. आमकांय तेंच सांग, मागणें करता तें दाखोवंक करिनाका. भाग्योवन भाग्योवन मनीस कांय मेळचें ना, दुसरी कांय मेळचें ना. मागणें करता तें गुप्ती जावन दी. जेजून बापा सगळें संबंद सांबाळ्ळो मागण्या उद्देशी. आमी त्या सगळें संबंद सांबाळूंक, कित्याक देव आमचे सांगाता. जेन्ना मागणें करता तेन्ना देव आमचे बराबर, वायटान तशें बऱ्यात देव आमचे बराबर जाता. उपरांत वेळान उपास करता. उपास करता तेन्ना कोण तिचे कोण उपास करता दाखोवपाक ते करिनाका. उपास करता तो खंय गुप्ती जावन दी, खंय गुप्ती जावन दी. तेन्ना आमच्या आवयो उपासाचेर उलयतात. राती 12 ते पासून उपास करताली, सकाळी एक म्हयन्याक घेवपाक. उपास आसलो ह्याचेर उलयताले ती. पूण कोण्यो बऱ्यो नासल्यो तांच्यो, कोण्यो बऱ्यो ना. उपास करताले, कोण्यो बऱ्यो नासल्यो. पासाद कुजमातीन आतां फकत दोनूय दवरल्या, निमणो ब्रेत, निमणो सुक्रार आनी सिंधीचो प्लुतवा. म्हणजे क्रिश्चनचे जावं आनी हुशेन करूंक जाय, वॉलंटरी जावं. एक कोस मना दवरया, जेन्ना उपास आनी मागणें करता तेन्ना हे पावरफूल, हें पावरफूल. आमच्या घरान जायते वायट येता, वायट येता तेन्ना वायट पयस करपाक मागणें आनी उपास ते दोन आसता. करून देवचार आमच्या घरान भोंवता, वायट हाडटा, घरा भोंवतणी आसता. मागणें आनी उपास हे आमकां वायटाचे जैत व्हरूंक त्यान आमकां हे उपाय दवरलेले आहा. Ryan Toya, C43, page number 46, C43. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता आसलें जा म्हूण मागया. देवा, आमचे पापाच्या मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. ताचे वरवीं आमच्यो कुडीच्यो जीव तूं सांबाळटाय, ती संस्कार आमच्या आत्म्यानो जीव दिताय. कुडकुड्यो आमच्या बसणा गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासनाचे देवा, सर काळे आनी सर टायम तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. जे मोगाच्या पुतावर मनशाक ते रचले, ताचे वरवीं आमकां सारक्याची केली. एखादी सगळं रचना ना ताचे बाबतींत तुका वाखाणटा दारान वेळीच करता. स्वर्गाच्या काताळ्यान तुका दिनवास सतां भक्ताय सोपा. तूं सगल्या देवता संगाते संतोसा आमी निरंतरे तुजी स्तुती म्हाका रस तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र मागता. जावं ते आमकां आमचे सिनेस क्रिस्ताची फुडें आरोप. आपलेच कुशेन पोश मरप सोसूंक आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण. देशभरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, हे आपले शिसांक दिले आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सास्ती करणाचें रगत, पातकाचें वचणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हजें उगडासाक. भावार्थाचो पूर्वक्रिया. बाप्पाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्माचो आमी भक्तपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उलो आनी सवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें तुका तुका दिल वाचता आनी जेज कुळा रगो शेतेल्या मास मेस्ता पवित्र एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा पृथ्वीचे विस्तारले ते पयसुपेचो उगडास कर आनी लेव आमचे बाजून बापा, फिलिपन्यारे आमचे गोवणी बापा, सीमा आमच्या दारी गोवणी बापा, आनी सगळे याद देखी वर्गा बराबर तुका आपली मोकळ वाय. पुनर्जन्माचो बरवासो धरून मेल्या ते आमचे भाव पडची कापूर ताका निस्तापती मेल्ल्या समेस्ता ते पळजुळीन तुका मोकळो. आमा समेस्ताची दया प्रण मागता. आपोआ मरे देवाची म्हजी संगाती भागून पोती भागून दवरता भागून जेवा सर काळी तुका मागुल्या ते सगल्या भक्त बरोबर सासना सुखाक आमकां वांटो दिता ही सांगाता महिमा गांव आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ताचे पुतो. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता ते जाय पवित्र आत्म्याचें एकपण बापा सर मधून आनी तुला सासणाच्या सासना. मेले तो सगळ्यांनी आमचे मुजरेक राव. देव आमकां आमचो इनाम दितलो, आमचे पुण्य प्रमाणे देव आमकां इनाम दितलो. इनामाक मेळप हो मेळपाक देवाकूच दिसती पोटाच्यो वस्तू आमी करुया आनी त्या मान आगरे आमचे अपमान मागू. आमचे बापा सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार, ह्या स्वस्ते आमकां दी, सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सरळ जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आनी भरवशान अपेक्षता तर आमकां उदार कापती सर पातकान शिकय आनी सर आकारात निवारता. सुमेश क्रिस्ता दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयसपेचे बाळ दिसता तुजे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो शेत राजबोध चलयताय सासणाच्या सासनाक. ताची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. मागीर मोगान आमकां शांती. हो जेजू त्या शिडी संवसाराचे पाप करता हे शिडीचे जेवणाक पाणी घेतात ते आमी सगळे सुखाय. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोद मानता. हांव सोद मानता. सगळ्या वस्तून हांव सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक हे घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवंक संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आकोच आनी आकीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. हात धुया. रिचे बापा ज्या हातार आमी घेतला तें तिचे पुळयोरापणाचें जेवण जेसुवे आमच्या एकवटाची खुणा हे जेवणावरी कमी सुपेन काडता मनात एक दिसान दिसवाडय क्रिस्ता आमच्या सुम्यावरी. सर्वेस्पर तुमचे सगळे स्वर उमेदार देव आप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करो. आमेन. पृथ्वीया शांतीन मोगा. सदां तयार आमकां दादेमच्या देपाच्या उपकारान मान दिता आनी मागता ज्या लागीं पावस माय कोणाचा आसता तुका कारकून मुस्लिमचो स्वचे रातकोच वयताय सासनाच्या सासना आमचो आदार सायकलचें नांव सुया म्हजें मागणें सुया तुमचे सोरे तासण्या देवा यांचा भावपूर सदांच बकून भलायकी आनी मनाची शांती नोंदून आदारान पाकिस्तान दाखवा मेळच्या ही निवारण आनी काळाचे प्रतित्री आमी तुमकां सास्ते सादसपा क्रिस्ता आमच्या सुम्या आमचो सुमेर क्रिस्ता सुमते रातून तुमचे विशीं भिता बांदून तुमचे आमकां वाट दाखोवन तुमचे फाटल्यान करून तुमचे पद तुमचे राष्ट्र करतालो आपाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे सासवत रक्षणाचे मागण्या देव देवाच्या दसो आपाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे गुणचे देव सदाकाल देव. Guys, so we have T29, page number 216, T29. Man.